या कार्यक्रमात लाभलेले बाब शांबा नाईक, बाब परब, सुप्रिया, एंजल वास सगळ्यांक स्वागत। आणि जे हांगासर मिडिया, प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे जे बंधू आयल्यात तांकां माय मोगाचो येवकार। फेणीची सुरवात 2007 जाली जेन्ना GI सर्टिफिकेशन गोंयांक लागू जाले ते, पण तातूंतल्यान व्हडलोसो कांय फरक पडलो ना, आमकां ताजें मूळूय कळना तेन्ना। पण 2016 सरकारान जेन्ना बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुख्यमंत्री आसतना तांच्यांनी ते एक आमकां प्रोत्साहन दिवपाक तो क्लासिफिकेशन ऑफ फेणी जी कंट्री लिकर म्हण आसताली ताजी तांच्यांनी हेरिटेज स्पिरीट ऑफ गोवा म्हणून केलें। म्हणजे तांच्यांनी एक मान आनी स्थान आमचो वाडयलो। थंयच्यान एक आमचें सुरवात जाली आनी मागीर गेल्या टर्माक बाब प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंतान तांच्यांनी एक धोरण फेणीचेर एक लागू केलें। ती एक्सक्लुझिव्ह पॉलिसी फेणीक लागून, आनी तातूंत तांच्यांनी सरकाराचो दिश्टांत कितें आहा तो दाखोवन दिलो। तांचें म्हणणें फेणी एक आमची पारंपरीक जी आसा ते आमी विदेशा पर्यंत स्कॉच विस्की आनी टेकिला जे आहा ते स्थानाचेर आमी पावपाचो आमी त्रास काडून आमचें लक्ष आसपाक जाय, हें धोरण सांगता। तातूंत धोरणान आनी एक सांगिल्लें आसा की फर्मेंटेशन जे आसा, फर्मेंटेशन म्हणजे जे रोस जो कुसयतात तातूंत शोध करपाक जाय आनी तातूंतल्यान सुदारणा हाडपाक जाय, हें तें धोरण सांगता। आमी कितें केलें, जर मार्केट आमी वाडयतलो आमी विदेशाक वचपाक जाय। एक 4 वर्सां फाटीं आमी एक अमेरिकन मार्केटान वचपाचो प्रयत्न केलो। 4 वर्सां नंतर आमकां सफलता मेळ्ळी, आमी माल थंय धाडलो। पण धाडचे पयलीं आमकां अनेक काम करचें पडलें आमच्या स्थानाचेर।